तांचे मरे तांचो डेटा तयार केला एक लक्षात नंबर ऑफ ऑल द वेंडर्स तांकां कार्ड दे ना स्पेलिंग घाल्यार नेवर ते ताची स्वताची हाता हय सकाळ पयताचे घेवन म्हणून क्लियर केली आशिल्ली प्रकाश तो नॉलेज दिला हांव ताचे बरोबर ती हे हांव जाणा जातली शेड्यूल बरोयलें आनी एक्चुअली शेड्यूल जाल्यार ताका लागून तांकां आय एम व्हेरी सिम्पथेटीक म्हणजे ती आतां हांव कितें जाता ताजेर कितें जोडटा तें उलोवन तें म्हणपाचें तांकां थंय तांकां एक चिंबड हांवें तुका 25 रुपया वता थंय तांकां 5 रुपया करून दिता हां हांव जाणा म्हाका खबर आहा हांव प्रकाशा बरोबर सगळे एरिया भोंवलो तुजो तो दिलीपालो बापूय पेट पेड्ड्यार करता तो म्हाका माटोळे सामान तो हांव तागेले माटोळे सामान करता ताजी धाडून ताजे घरांतल्यान शिंदो बसताना उठोवपा जायना गांवठी येपार हाडटली काय एक पासो म्हणला आनी खंय जागो बी दिता म्हणला पुष्पा तुमकां तेणी आनी ती 15 जाणां आनी दुसरे कडेन सांगला कार्ड येन आमकां येता बाजरा येपार हाडटे आमकां सेपरेट बसोवप तशें करून घातलें सगळी मार्केटान येपार हाडटा मार्केटान लोक त्रास करता हेजे आतां त्याच्यान हांगसर बसपाचें ना आनी कितें सांगलें आनी ते गांधीवार बी ताचेर कोणें तरी कंप्लेन केली म्हणपा लागली तेंच्यांनी बस नाका म्हणून आमकां उठया आमकां गिरायक जायना म्हणपा लागली मागीर आतां कितें सांगलें तुका आतां बस कोणी सांगलें सरान आतां सर मेळ्ळो तुका आनी बस म्हण प्रॉमीस केला तुमकां हय ओके बरें तुजें नांव कितें रेशा आनी खंयच्यान येयला तूं आतां ते मडगांवच्या तुमी प्रॉमिसूय केले तेन्ना सीएम हांव तांकां आजूय प्रॉमीस करता क्लियर म्हजो थिंकींग क्लियर आहा एग्रीकल्चरल हें तांकां लागून सगळां गोंयांत कोणी कितें सांगू दे आर कंटिन्युअसली डिपेंडींग ऑन द एग्रीकल्चर इनकम ते कितें कितें रोयतात कितें कितें करतात आनी आपलें पोट भरतात थंय तांकां मार्केट मेळना हांवें एग्जाम्पल दिलें चिबडां मोठी जाली थंय तुका 5 रुपया मागले हांगा तांकां 20 रुपया मेळटले बसाळी आनी कितें ते हांगा घेवन येता सिजनल कितें आसा तें हांगा हाडून विकता ती आतां बसना ती खूब तेंप जालो बसता सो तांचे खातीर सेपरेट एक अरेंजमेंट करपाची हांवें एक्सप्रेस केल्या इनफॅक्ट हांवें आतां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां हांगा जेन्ना मल्टिपल पार्किंगाचो जे कन्सेप्ट जातलो थंय सुद्दां जर आमी तांकां कितें ल्हानशें बांदून एक 15-20 दिसांना एकोमोडेट करपाक शकता वी शूड एकोमोडेट इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी आवर गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट देम तांकां आवय बापूय कोण ना तांकां प्रोटेक्ट करपाक हांव शकना जाल्यार मागीर हांव मंत्री कित्याक हें म्हजो थिंकींग सामकें क्लियर कट सर ते ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा बस स्टँडाचें तें पूण तें आतां टायम ना आतां तें मुखार पडटा नाव इट इज प्लॅन फायनलायज करपाक जाय हें करपाक जाय थंय हांवें तांकां ऑलरेडी सांगलां तांकां सगळ्यांक प्रोवायड करपाचें तो प्रश्न ना हांव तांकां रस्त्यार उडोवपा ना इतली गॅरंटी आहा म्हाका सद्या तांकां आतां बसपाक दितले तुमी सांगलां ना हांव पळय तुमच्या मुखार सांगलां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां चीफ ऑफिसराक सांगलां तांकां आसा ते बसनी तांचे कडेन मेजेर जायनाका टील वी ट्राय टू हेल्प देम बाय रियल